हो इशू हांवें रेज केल्लो एसेंब्लीक आनी ताजे मागीर एक कमिटीची मिटींग जाली. कमिटीचे मिटिंगेन 9 आमदार जाल्ले, तातूंतले 3 आमदार आयले. रुलींग पार्टीचे जे आमदार आसा तांकां हाजे हे इशूचे पडूंक ना, ते कोण येवंक ना. ते येवंक ना म्हणून हांव म्हणटा तांकां पडूंक ना अशें दिसता. आतां इशू कितें आहा? इशू असो आहा की हाका पयशे जाय. सगळें करपाक एक विलिंगनेस जाय, दुसरो पयसो जाय. पयसो आसपाक एक स्पेसिफीक बजेट हेड करचो हें हांवें सजेशन दिल्लें आहा की स्पेसिफीक बजेट हेड फॉर एनिमल बर्थ कंट्रोल मेजर्स हें करूंक जाय. हें स्ट्रे कॅटला बरोबर घालप न्ही वा आनी खंयची स्किमी बरोबर घालप न्ही, हो क्लियर कर. सेकंड सर्वे जावंक जाय. पूण सर्वे म्हणटा ती कंटिन्युअस उरूंक जाय, कित्याक सर्वे करपा खातीरूच आमी तो टायम पेड्यार केलो वचना. एकूच सक्सेसफूल जो स्टॅबिलायझेशन कॅम्प जाला ह्या गेल्या 2-3 वर्सांनी तो हांवें फातोर्डा केल्लो. थंय 2600 कुत्रे स्टॅबिलायज केले. पूण 2600 कुत्रे स्टॅबिलायज करून पसून परतो आमकां इशू स्टार्ट जाला. म्हळ्यार सायडींतल्या गांवांतले कुत्रे वो पपीज हाडून ते हांगा सोडटात. हाजे खातीर खूब तरेची सोल्युशनां आसूंक शकतात. एक म्युन्सिपालिटीन हातूंत इंट्रस्ट घेवंक जाय. म्युन्सिपालिटी ना जाल्यार लोकल बॉडी खंयची विलेज पंचायत कितें आहा जर ते घेनात जाल्यार तांकां बायपास करतात आनी एनिमल वेलफेअर ऑर्गनायझेशना कडेन डायरेक्ट करून दितात. जर ते इंट्रस्ट घेतात जाल्यार तांकां तांचो आनी फिडराक घेवन एक नेटवर्क तयार करपाक जाय जांकां फायनान्शियल आनी मोरल सपोर्ट सरकाराचो आसपाक जाय. आतां एक बरें की फायनली एक मिटींग तरी घेतल्या, मागीर थोडे स्टेप्स आमी घेतल्या आनी ताजे खातीर आमी समरायज करपाक जाय. पयलो हांव आतां टू सेट एन एग्जाम्पल 3 तारखेक जानेवारीचे हांव पयलो परतो स्टॅबिलायझेशन कॅम्प फातोर्डा स्टार्ट करता फॉर 3 weeks. तो हांवें तांकां सांगलो हांव म्हजे पयशांनी करपाचो आशिल्लो, आतां ना तर तुमी मोडात म्हणटा. म्हळ्यार मे बी ग्रावंड म्हजो कितें आनी कितें थोडें इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणजे सरकारान हाजेर पयशे मोडूंक जाय. सरकारान ते अशें चॅरिटी आनी CSR एक्टिविटी अशी म्हणून पळोवंक जायना. These have to be seriously tackled. It's an issue, and it's an issue that can not only affect the local citizens, but also the image of the state. So, which is why it is an issue to be taken seriously. And you will recall that there was a very long discussion on this issue. Okay, total allotment कितलो आसा याचो? बजेट कितलो आसा समज ते सॅनिटरी? आज तो म्हणटा ते भशेन तांचे कडेन 3 कोटीचो बजेट आशिल्लो आनी तांणी 58 लाख रुपीज आज मेरेन मोडल्या. अशें ते म्हणटात आनी ते इट्स पार्ट ऑफ द विथ ऑल्सो द स्ट्रे कॅटल स्कीम. सो तातूंत तांकां तांचे कोतान 10 कोटी आशिल्ले. तांणी एक बजेट हेड दिला. हांव तो बजेट हेड चॅक करतलो. बजेट हेड आहा वेटनरी 2403. बजेट आशिल्लें 3 कोटी. बजेट एस्टिमेट 25-26 10 कोटी आहा. पयशे म्हणल्यार 58 lakhs आज दिले. रॅबीज फ्री आतां ना. आतां रॅबीज फ्री ना. आतां सिंधुदुर्गाच्यान कुत्रे आयले आनी हांगा गोंयांत चाबले. सो यू कॅनॉट कॉल इट रॅबीज फ्री. हें आमच्या मुखेलमंत्र्याक स्टायल हें एक फॅशन जाल्ली आहा. पयलीं आपूण आपले पात्रांवांक थंय इम्प्रेस करपा खातीर आमी रॅबीज फ्री, आमी हर गर्ल जल आनी कितें तें ODF फ्री हें तें सगळें तो डिक्लेअर करता आनी मागीर तें खंयचे कडेन कांय नासता. मिटींग केल्ली पूण गव्हर्मेंटान तुमकां मास्टर प्लॅन ना गव्हर्मेंटा कडेन कांय प्लॅन ना. गव्हर्मेंटाक आमी बी सगळ्यांनी एक जाय. गव्हर्मेंटाक एक बरो प्लॅन दिवप आनी एक फॉर्म्युलेट करप. हातूंत आमी राजकारण करूंक सोदनात. हातूंत वी वॉन्ट टू ऑल्सो बॅक द गव्हर्मेंट. वी वॉन्ट टू ऑल्सो वर्क विथ द गव्हर्मेंट एंड नॉट ओनली वी एज अ पॉलिटिकल पार्टी और MLA, but we who are animal welfare organization, group of feeder organization. There are many people who are concerned about animal welfare. So all of us have to work together to see that stray dog issue does not affect the state's image nor the safety and security of citizens. काल मिशन रॅबीजाचे संचालक आहा पळय ताणें सांगिल्लें की जेवण रस्त्यार येता म्हणून ते खुबशी स्ट्री डॉग्साची संख्या वाडल्या म्हणून. ना अशें ना तें. फिडर कम्युनिटी म्हणटा ती आज आमकां सर्वेच्या हातूंत इम्पॉर्टंट आहा. खंयचो कुत्रो हे वाठारांत कितले कुत्रे आहा, ते खंय आसा, ते खंय गटारांत लिपतात काय नाल्यार कशे आहा, तांची स्टेट कितें आहा हे फिडर कम्युनिटीच दिवपाक शकता. रस्त्यार तांकां दिले म्हणून ते चड जाले अशें दीज आर ऑल नोशन्स. दीज आर हाफ बेक्ड नोशन्स. हो एक व्हडलो इशू. हो इशू कितें? सपोज म्हजे कडेन इंडी कुत्रो आहा. इंडी कुत्रो म्हळ्यार कितें? गांवठी कुत्रो घरा आहा.
आनी हांवें तो स्टॅबिलायज करूंक ना आनी ती भुरगीं जायत आसा आनी भुरगीं जातकर हांव व्हरून जर नुस्त्या मार्केटान व्हरून तो दवरूंक लागलो जाल्यार म्हजेर फायन आसपाक जाय. आज सरकारची कांय फायन ना. हांवें सांगलें 1 लाख रुपया फायन घाला म्हणून, 5 लाख रुपया फायन घाला म्हणून. जो डोमेस्टीक कुत्रो ब्रिडींग इल्लिगली करता, स्टॅबिलायज करून नासतना आपल्याक ब्रिडींग इल्लिगली करता आनी व्हरून पोरां व्हरून रस्त्यार सोडटा, ताचेर फायन आसूंकूच जाय मरे. आतां ब्रीड कुत्रो आहा, तो ब्रीड कुत्र्याक हांणी कितें केलां की अफिडेवीट तूं सायन कर डेंजरस डॉग. आतां अफिडेवीट कोणूय सायन करचे पयलीं तो 100दां चिंतता, तो म्हणटा झक मार पाड पडूं, तो अफिडेवीट सायन मारनासतना रावता. सो अशें जे कितें गव्हर्मेंट मेजर्स करतात पळय हातूंत सिरियसनेस आसपाक जाय आनी बोथ सायड एक्सेप्टन्स आसपाक जाय. जो मनीस डिमांड करता की तुमी हें करा म्हणून आनी जो मनीस ओबलायज करता तांचे दोगांय भितर ताळमेळ आसपाक जाय. नाजाल्यार गव्हर्मेंट स्टेप म्हणटा तो फुडें वचूंक शकना. पूण गार्बेजीन केलें तेंचे विदाउट लोकांचे अशें ती लोकांक आतां लोक म्हणल्यार आमी लोक प्रतिनिधी आनी जे कोण एनिमल वेलफेअर ऑर्गनायझेशन्स आयले तांकांय स्थानीक पातळीवर म्हळ्यार लोकल लेवलाचेर कितें इश्यूज आहात ते तांकां चड खबर आहा. आय थिंक ब्रॉड कन्सल्टेशन इज रिक्वायर्ड, इज बींग डन and for which we have to give the minister credit. Only thing, whether the minister will remain minister, whether the minister will able to get that budget, whether the chief minister will allow him to do all this good work. All these are questions for which I don't have answer. पूण रस्त्यार जे वेट वेस्ट आनी फूड वेस्ट बी आसता पळय ताका खावपाक कुत्रे गोरवां बिरवां खुबशे रस्ते येता, पूण पंचायत लेवलाचेर So then that is waste management. Waste management is a separate issue. पंचायत लेवलाचेर पंचायत लेवलाचेर म्युनिसिपालिटी लेवलाचेर हांवें तांकां सांगलां की एक सर्क्युलर काडात डायरेक्टरेट ऑफ पंचायतीन आनी डायरेक्टरेट ऑफ म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशनान की फर्स्ट मिटींग ऑफ दीस इयर जी जातली तातूंत स्ट्रे डॉग इश्यूचेर तुमी डिस्कशन करूंक जाय, करून ताजे मिनिट्स पडते धाडूंक जाय. आनी ज्यो म्युनिसिपालिटी आनी ज्यो पंचायती हें करनात तांकां बायपास करून डायरेक्टली गव्हर्मेंटान आनी एनिमल वेलफेअर ऑर्गनायझेशनान काम करता. ज्या म्युनिसिपालिटीक आनी ज्या पंचायतीक इंट्रस्ट आसा ते डिस्कशन करतले, ते आपली सजेशनां दितले आनी तांच्या सजेशनाच्या आदाराचेर फुडें सरकारान वचचें. जे करपाक तयार ना तांकां सोडपाचें. डॉग स्टॅबिलायझेशन प्रोजेक्टाचेर एनजीओ बीन ऑन बोर्ड घेवपाचें कितें एनजीओ आसात मरे, ऑल दीज आर एनजीओ. WVS, World Veterinary Service, is an NGO. It's a very big NGO, equipped NGO who has got technical people, dog catchers, surgery, सगळें ते करतात. दॅट इज डन. बरें आनी कोण नवे आसूंक शकता, दे हॅव टू बी ब्रॉट ऑन बोर्ड. ती हातून कितें हातून जोडपाचें कांय ना. ह्या सरकारान जोडपाच्यो वस्तू चड इंट्रस्ट आसता. हातून जर तुजो मतदारसंघ तूं सेफ दवरूंक सोदता आनी सगळ्या लोकांक जाय त्या भशेन तूं करूंक सोदता, ते मनीस ह्या इश्यूचेर इंट्रस्ट घेतात. हांवें तुका सांगलें आतां 2 वर्सां जावन आमची 2 वर्सां 3 वर्सां जालीं. 3 वर्सांत म्हजो सेकंड कॅम्प आनी कितलेच मतदारसंघ अशे आहात जंय कॅम्प म्हणटा ती वस्त कोणें आयकुंकूच ना. कळ्ळें तुका. सो ही परिस्थिती गोंयांत आसा. 2025 has to be getting over. Which are the major scams which you say about this government only is a scam a day government. This Pramod Sawant government is a scam a day government. Today's scam is what? Is what we have to check for. Yesterday's scam is cash for job. The madam is still oblivious. Nobody calls the madam. Cash for job is being hushed even with the help of the media so that other diversions are being brought. The land grab scam is a scam involving the government because in the commission of inquiry Jadhav himself said that the terms of reference are not very clear as to what is the meaning of the word land grab. Secondly, the investigating officers, IOs, were constantly changed again and again so as to kill the investigation. This is what not I am saying, this is what Mr. Jadhav, Justice Jadhav is saying in the commission of inquiry. So it is very clear the major scams at the end of the year have been the cash for job scam and the land grab scam. The way Mr. Siddiqui, Suleiman Khan checked out of the custody. I don't know why the media is not asking the government in which custody is there a bed where you go, you switch off the button and you bindas, you check out. And the people who are becoming whistleblowers are being called to the police station. So this alone is symptomatic of the fact
that this is a government of thieves, land grabbers, of dacoits, who are partners with these dacoits. BJP MLAs are meeting these accused in the cell, in custody. What happens to them? Why is CCTV not disclosing who has met whom? Why is the investigation not being done on that? You all are telling us stories about no, we are going to catch the fellow. How you know you will able to catch him? How is the Chief Minister making these statements that police are almost able to catch him? So that means you left him. How are you aware that he is going to be caught? तो सुलेमान म्हणटा तो कोण तो खान आहा ताका आमी धरपाचें आसा म्हण तुमकां स्वप्नां कशी पडली म्हळ्यार तुमी ताका सोडला पण आज 8 दीस जाले अजून मेरेन मेंटेन मेळना म्हणजे तो आसतलो जाल्यार डावट आहा आनी तो गेलो जाल्यार ताजे बरोबर इन्फॉर्मेशन आहा तेणें केलें एक मनीस कॅश फॉर जॉब स्कॅमान मेलो काय मारलो कोणाक खबर सो ही खूब खबर आहा कितल्योच FIR रजिस्टर्ड जायना इन कॅश फॉर जॉब स्कॅम देर आर सो मेनी FIRs which are not being registered by the police. भायर सेटलमेंट करुया म्हणटात कसलो सेटलमेंट हातून एक हें जाता हांवें काल लिबरेशन डेक हांवें भाशण दिल्लें आहा प्रमोद सावंताच्या सरकारान मेरीट म्हणटा ताका व्हॅल्यू ना म्हळ्यार तूं 10वीच्या एग्जामीक पयलो यो 12वीच्या एग्जामीक पयलो यो आनी एग्जामीक हे जॉब घेवपाच्या एग्जामीक बस फेल जातलो आनी जो काटार पास जाला तो पास जातलो तोय काटारूच पास जाल्लो मुखेलमंत्री तो ते हातून कसलें तें पोस्टल बॅलेटाचेर जिखिल्लो मुखेलमंत्री देशान पयलो आसतलो ही केस समज CBIक दिली जाल्यार ताणें सांगलां मरे एक्यूज जेन्ना सांगता की CBI कडेन दी जाल्यार आपूण येता म्हणून हाजेरूच कळपाचें म्हटलं CBI तांचीच हांव CBI बरी म्हणून म्हणना पूण तो म्हणटा हांव ताका वळखना तो म्हजो सोयरो न्ही. विजय बाब आता 6 तारीख चौथी असेंब्ली स्टार्ट सो गेले पावट तुम्ही लाडवाचो इश्यू काढला हे पावट आमी जेलोटी होती हे केपे लाडू ज्या लाडवांचो स्कॅम केला ज्या खड्ड्यांचो स्कॅम केला हो स्कॅम करपी मनीस ह्या असेंब्लीन आसचो न्ही मुख्यमंत्री अशें हांव देवा कडेन मागता कित्याक हो इतली स्कॅमां करता हो स्कॅम हे मुख्यमंत्री म्हाका BJPच्या लोकांनी सांगचें कितले जाण BJPचे लोक हे सुलेमान खानाक डिफेंड करतात की बाबा तो बरो प्रतिश्ठीत बरो चॅकआउट केलो आमी ताका अतिथी देव भव म्हणून आमी ताका हॉस्पिटॅलिटी दिली पुलीस स्टेशनार सांगचें बरें BJPचे स्पोक्समॅनाक अरे हो सरकार हँड इन ग्लव हा क्रिमिनलां बरोबर हो ट्रान्झॅक्शनल गव्हर्मेंट तूं कितें आपल्याक दिता जाल्यार लोक येता हेंच पळय मरे ही मिटिंगेकूच पळय मरे दुसरे आमदार कित्याक येना सरकाराचो प्रतिसाद तसो भशेन कित्याक ना ते हातून कांय ना कुत्रे कितें दितले तातूंत जर कितें दितले कुत्रे जाल्यार येतले ही परिस्थिती आहा. ओके थँक्यू सर.